नमस्कार. श्री गुरुदेव दत्त. समस्त गोंयकारांक दत्त जयंतीची परबी येता आनी आमचे वांगडी सगळे आसा. माझी आमचे अध्यक्ष आसा आनी आतांचे अध्यक्ष सगळे ट्रस्टीचे सगळ्याचे वडील स्वागत करता आनी खूब उमेद दिसता की आमी हे 3 वाड्यावयले गांवचे लोक एकठांय जावन ही दत्त जयंती वर्धापन आनी महिलाचो एक आमचो कार्यक्रम आसा. 3 दीस आमी साजरा करता, मोठे उमेदीन साजरे करता. जे आमचे यूथ आसा सांगपा म्हणल्यार ते हे 3 दीस वावर करता, ही फुलां घालपाची म्हणटून नाल्यार आनी कसले की हे गांवचे आमचे लोक महिला वर्ग आनी सगळे एकटे जावन हो आमी कार्यक्रम मनयता. आनी सांगपाचें म्हणल्यार हांव एज अ पंच ह्या वार्डाचो आनी माजी अध्यक्ष हे गुरुदेव प्रासादीक समितीचो, हे नात्यान म्हाज्या हांगसर देवा कडेन सामकें बरें हें आसा. तेका लागून म्हाजें फूल हांकां सहकार आसता आनी पंचायतींतल्यानूच म्हाजें हांकां सहकार आसा आनी हेजे फुडें आसतलें बी. देव बरें करूं.